बापाची पुताची आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन। भूमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां। या दिसाचे प्रणाम जेजूचे नावे आम्ही पाठयताव। आणि कार्मेल प्रेरण या कार्या मुखांतर देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगाचो स्वागत। आज मेयाची एक तारीख सांजुजे कामेल्याचे स्मरण आणि सर्व वावरड्यांचो दीस। आयच्या नियाळाक सां पावलून तेसलोनिका घरांक बरयलेल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप हांव घेवंक आशेतां। हे लितुर्जी भायलें वाचप, पूण बारीकच अर्थाबरीत आनी आयच्या संभ्रमाक सरी जाल्ले। भाव भयणीनो, आमच्या सुमेजीचो क्रिस्तचे नावे आमी तुमकां दितांव ते फरमान हे। आमी तुमकां दिल्ले शिकोवणे प्रमाणे चलनासतना बेकार भोंवतेल्या सर्व भावांतावन तुमी अलग रावा। तुम्ही आमची देख घेवन चलचय म्हूण तुमीच जाणात। तुमचे सोवें आसतना आमी काम करिनासतना भोवनांतल्या आनी कोणायचेय आमी फुकट्याक जेवलेले वा केल्ले ना। तुमचे मदें कोणाकच आमी एक वजे जायना हे म्हणू कश्ट आनी पुरासाण लेखिनासतना दीस रात गांपिळण आमी काम केलां। तुमचे करना आमचो खर्च सोलोंक आमकां हक्क नातल्ले म्हूण न्हय, बगार तुमी आमचो पाटलाव करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें। तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायल्लें आसा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोंक सोडा। हांवें अशें सांगूंक कारण आसा, तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोंवून खावन जियेतात आनी हेरांचे गजलींत गुस्तात शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां। देखून माणकुलें काम करन तांणी आपली पोड जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोमिया जेजू क्रिस्तचे नांवे फरमावन बूत सांगता। भाऊ भयणीनो, बरें आदारचे केदींच सोडचे न्ही। देवाचे उतर हे देवाचे ओडपकार। भाऊ भयणीनो, आज आमी सांजुजे खामेल्याचें फेस्त समरंतो। पापा पियुस बाराव्यान 1950 आनी 500 हें स्मरण आसा केल्लें। ह्या दिसा देवान आमकां दिल्ल्या विविध तालेंता खातीर, जाणवये खातीर आनी काम करूंक आमकां दिल्ल्या सत्ते खातीर देवाक आमी अर्गां दितांव। मात्र न्ही, आमचें काम ताणें पवित्र केलां, त्या देखून आमी ताका दिन वाजतांव। आज आमच्या समाजांत आमी दिस्त लायली तर कांय कामाचो महत्व उणो जाला कितें दिसता। दुसऱ्याने कामाचें महत्व आनी कामाचें मोल एकल्याक मेळच्या मजुरीचेर हुंदून आसा आनी ताणें जोडच्या मजुरेक लागून मनशाक आज
मान फौज आसा। असल्या एका विषम परिस्थितींत आयची लितुर्जी आनी आज आमी संभ्रमचें तें स्मरण कामा विशयंत आमची समजणी सारखी करूंक आपोवण दिता। पवित्र पुस्तक आमी घेतलो जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो तो काम आतां सुरवातता आनी काम मुखांतर आखेर जाता। पळय आमच्या पवित्र पुस्तकाची बायबलाची आपुरबाय, देवान काम करन हो संसार रचलो आनी जुवांव केल्ल्या उगडापणांत देव परत्यान म्हणटा हांव एक नवी भुमी आनी आकाश रचतलो, अ न्यू हॅवन अँड अ न्यू अर्थ। पळय काम आतां सुरू जावन कामान आखेर जाता। आयच्या फेस्ताच्या वाचपांत उत्पत्ती पुस्तकांतले ते वाचप अध्याय 1:20 आनी 57 अध्याय 2:3 पर्यंत थंयसर मनशाक रस्त आसतना देव ताका दोन उद्देश दिता। कसलो उद्देश? पयले टू बी फ्रुटफूल एन्ड मल्टीप्लाय, तुवें फळां बरी जायजे आनी वाडजे। आनी उपरांत तो म्हणटा टू एस्टॅब्लीश डोमिनियन ओवर एवरी क्रिएचर। वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा आनी तुमचे अधीन हाडा। बी फ्रुटफूल एन्ड मल्टीप्लाय आनी एस्टॅब्लीश डोमिनियन ओवर एवरी क्रिएचर्स। पळय ह्या पवित्र पुस्तक हांगा स्पश्ट आसा, सगळे तुमच्या अधीन हाडीचे जाल्यार तुम्ही फळां बरीच जायचे। त्या देखून पयले आपणाच्या हाताखाल हाडचे न्ही, बगर पयले फळां बरीच जावचे आनी उपरांत हाताखाल हाडचे। स्पश्ट आसा। तेंच सांजुवांच्या वांजलांत अध्याय 15:5 थंयसर जेजू म्हणटा हांव जावन आसा दाखवल आनी तुमी फांटे, आनी जो कोण फांटो दाखवलेक चिटकोन रावता तो फळ दिता, तुमी म्हजे विणे कितेंच करूंक शकनात। तर मगाळ भाऊन आनी भयणीनो आमी फळां बरी जायचे जाल्यार एकच एक वाट जेजूक चिटकोन रावचे, जावं पुरो ते आमच्या आत्मीक जिवितांत, जावं पुरो आमच्या वावरांत। जेजूक लागीं रावल्ल्या शिवाय आमी फळां बरीच जायना। जेजून कामा विशयन कितें शिकयलें? जेजू म्हणटा नश्वर संगती खातीर तुमी काम करिनाकात, बगार सासनीक जिवीत दिता त्या संगती खातीर तुमी वावरा। Do not work for the food that perishes, but for the food that endures for eternal life. अनेक कडेन तो म्हणटा म्हजे कामच देवाची खुशी करची। My food is to do the will of him who sent me and to complete his work. देवान म्हाका एक मिसाव ह्या संवसारी दिला आनी बापाचे हे मिसाव संपूर्ण करचेंच म्हजें काण। देवाचे राज ह्या संवसारी स्थापित करचे थंय आपूण मग्न आसा म्हणटा तो। जो आमच्या 5व्या अध्यायांत तो म्हणटा म्हजो बाप काम करता आनी हांवूय काम करता। माय फादर इज स्टील वर्किंग एन्ड आय ऑल्सो एम वर्किंग। भाऊन आनी भयणीनो जेजून स्वतः काम करन कामाचे महत्व ताणें उकुल्ले मात्र न्ही, तो सांगता की
I glorified you on earth by finishing the work that you gave me to do. तुवे या संसारी मका दिल्ले ते काम संपूर्ण एक हाडून हावें तुका महिमा दिली. तर मग भाऊन नी बनिनो जे खंयचे आमी काम करता त्या कामाचो महत्व इतलोच सुखी देवाक महिमा हाडचे. आमी खंयचे काम ते करया त्या कामा मुखांतर देवाक महिमा हाडचे तसली जबाबदारी आमकां आसा. तर थोडी सवाला मगाळ भोवन आणि बडिनो आज आमकां समी विचारूंक पावो आमकां समी विचारूंक पावो. जेदना हांव काम करता हांव देवाच्या जाग्यार रावता कित्याक देवान आमकां ताच्या कामांत सवरडी जाऊन आपयला. तर हांव म्हज्या कामाक कितले महत्व दिता प्रामाणीकपणान आणि विश्वासीपणान हांव म्हजे काम करता गी. हांवें जोडच्या सांबाळाक पुरतें काम हांव करता गी. थोडे पोटी आमी सांबाळ हाडटा पण त्या सांबाळाक जोगते काम आम्ही करिना. वेळार कामाक वेचे वेळार कामात हांव पाटी येवचे वेळ विबाडी नासतना काम करचे अशें हांव करता गी. कामाचे नीज महत्व समजनासतना पैशांचेर मात्र हुंदोन कामाक हांव मोल दिता गी. चड मजुरी मेळचे काम बरें काम चड मजुरी मेळनातलें काम ल्हान माट्टाचें काम म्हणून हल्क करता गी. थोडे आसात अल्कोहॉलीक मद्यपान सोऱ्याचे आमाली आनी थोडे आसात वर्कहॉलीक कामाचे आमाली. तांकां काम करनासतना रावंक जायना. थोडे पोटी जिविताच्या जबाबदारेतावन फळापळ घेवचे खातीर कामांतच मग्न जावचे आसा असली सवय म्हाका आसा गी. जावं पुरो एकलो दादलो कुटुंबांत ताका बायले ते जबाबदारी आसा भुरग्यांक तेय जबाबदारी आसा आनी ह्यो जबाबदारेतावन फळापळ घेवचे खातीर तो केदळा पळयल्यार ऑफिसाच्या कामांत बिझी असली सवय आसा गी. काम नाही मात्र पोटाक कण दिता मोतीकी कण दिता संतृप्ती दिता दादोसकाय दिता आणि कामा मुखांतर आम्ही सलवसांव जोडूंक शकता. म्हजे काम पोटाच्या खाणा खातीर मात्र सीमित गी वा म्हज्या खाणातावन हांव म्हज्या मोतीकी दादोसकाय जोडता आनी म्हज्या कामा वरवीं त्या कामातावन जोडलेल्या फळा वरवीं आनी तें दान करचे वरवीं हांव सालवासांव जोडूंक प्रयत्न करते आसा गी. आमचे हात कामार आसतना आमचो अत्मो देवा ते आसूंक जाय. काम आमचे हात कामान मग्न आसतना आमचे मोत आनी अत्मो देवा ते मग्न आसूंक जाय. खंयचेंच काम म्हाका देवातावन पयस व्हरूंक नजो. आयतराचे कायद्याच्या दिसा मागण्याच्या वेळार हांव कामान मग्न आसून देवाचो विसर म्हाका पडला गी. उंचल्या स्थानार आसच्यांक सडीत पयशे कमायतल्यांक मान दिवन तांकां पुगारन उणो सांबाळ जोडतल्यांक हांवें अपमान केला की हरेकलो देवाचे एक
अर्थाबरीत रसन ब्यूटिफुल वर्क ऑफ गॉड म्हण हांव लेखता गी. सांत पौल म्हणटा आयच्या वाचपांत आमी वाचले, तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोवन खावन जियेतात आनी हेरांचे गजलेंत घुसतात शिवाय हेर कितेंय करिनात. सांत पौल न्हू हें पत्र बरयत आसतना जेजू आतांच येता म्हूण सकाळीं राखून रावताले. त्या देखून काम करची गरज ना, जेजू आयल्यार आमकां आपोवन व्हरता म्हूण ते चिंताले आनी त्या देखून बेकार भोंवताले आनी दुसऱ्यांच्या संतींनी नाकरे गायताले. आज हांव म्हाका आसचें तालेंत, म्हाका आसची सकत, म्हाका आसचें शिकाप वापरिनासतना म्हज्या आवय बापायनी म्हज्या वडिलांनी जोडून दवरलेल्या पयशांचेर हुंदोन हांव बेकार भोंवते आसा गी. बेजबाबदारीची जिणी जियेत आसा गी. म्हजें काम हांव करिनासतना हेरांच्या संतींनी नाकरे गायते आसा गी. भोवनांनी भयणीनो, देवान आमी गांभीर्ण काम करन आमचो दिसपडतो ग्रास जोडचे म्हणून आमकां आपयला. आमी आमी करचे ते काम प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान करचे म्हणूनय ताणें आपयला. तर आयच्या दिसा आमकांच कामेली जुजे सांजुजे कामेलेच्या हातांत समर्पण ताच्या विनवणीचो आदार आमी मागया आनी आमच्या कामाद्वारे देवाक महिमा हाडूंक त्याच देवाची कृपा आतां आमी मागया. कामा खातीर सोदना करतल्या सर्व युवा जाणां पासून आमी युवा जाणां पासून आमी मागया. तशेंच कामाची भद्रती नासतना आसच्या कुटुंबाच्या सन्यासो आमी उडास काडया. कुटुंबा भायर परगांवान वावर करतल्या आमच्या कुटुंबाच्या सन्यासो आमी उडास काडया आनी सांगता मागया. सर्वेस परा मनशां रचनारा, तुज्याच देण्यांनी मनशांक तूं पोसताय, पूण ताणें काम करून आपलें पोट भरचें म्हूण निर्मिलाय आनी तुज्या पुतानच सुतारेचें काम करून वावराचें म्हत्व आमकां दाखयलां. आमकां तुवें दिल्ल्या कुडीच्या आनी मोतीच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासतांव. बापा, मनशान आपल्या कुडीच्या आनी मोतीच्या कामान संवसार रद्दी करीजय आनी सर्वांक बरेंपण जायजय म्हूण तुजी मांडावळ. आपली सकत आनी देणी घळोवन काम करतल्या सर्व कामेल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. शेतांत वा ऑफिसांत, कारखान्यांत वा घरांत आपूण करता तें काम घनाचें आनी आपल्या कुटुंबाक आनी गांवचे उदरगते गरजेचें म्हूण तांकां समजय. सर्वांनी आपले तांकी प्रमाणे तुका आनी हेरांक मानवशें आळसाय पयस कर. वेळ पाड करिनासतना सतान आनी नितीन आपलो दिसपडतो ग्रास सोडूंक फावो कर. वावरसो कायदो पाळूंक सोमेस्तां कुडीची भलायकी आनी बरें मन दी. तांची कामां सुफळ जावन कुटुंबाचें जीवमान सुदारूं. काम नासतना बेकार आसलेल्यांक तांकां सहजल्लें काम मेळूं. प्राये आनी पिडे वरवीं काम करून दिसपडतो ग्रास सोडूंक तांक नातल्यांक तूं सांबाळ. तांकां आमचे तांके भितरलो आदार दिवंक आमकां बरें मन दी. अशें सोमेस्तांनी मनशांक सहजता ती जिणी जिवन तुका महिमा दिशें आनी शेकी तुजे सांगता सस्नाच्या सुखाक सस्नाच्या सस्नाक सुख बगिशें कर म्हूण मागता हांव क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आमेन. भोवनुनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक: आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. पर्वत दोंगर उत्पन्न जावच्या आदी, पृथ्वी संवसार तुवें रचच्या आदी, सस्नातावन सस्ना पर्यंत तूंच आमचो देव. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. मनशानो धुळीक पाटी वसा अशें फरमाण दिवन मनशांक तूं परत मातयेक पाटी धाडटाय. हजार वर्सां तुज्या दोळ्यां मुखार येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवां आमच्या काळजाक मेळटली जणवाय. पाटी परतून पळय सर्वेस्पोरा
केदोल पर्यंत रागार रावताय तुझ्या साकराचे तुका सुरसुरे दिसूं। आम चाहतांसो वावर सफल कर। दीस उजवाडतना तुझ्या मोगाक आमकां धादोशी कर। अशें आमचे जिनयेच्या हरियेक दिसा आनंद उल्लास आमी भोगच्याक दाखय तुझ्या सेवकाक तुझी महत्कार्यां पळोवन दी तांचीं भुरगीं तुझी करी महिमा। आमच्या हातांसो वावर सफल कर। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन। कार्मेल सायबिनेचे नोवेन। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। ये भगवंती देवाचे माये आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाकणतांव। अपनाकस चरणदासी म्हूण लेखल्ल्या तुका देवान ताच्या एकल्यास पुताची आवय जावन विंचली। जेसून तुज्या पुतान कुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली। कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली। गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली। आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव। आमच्या तेसावां पासोत मागया प्रार्थुया। उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये तुज्या असराक दावल्लो तुजो आदार मागल्लो तुजे मध्यस्थी सोदल्लो कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना। हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता। ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता। पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता। मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा। आमेन। कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पासोत विनाती कर। अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता। वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव। ह्या घडये
आमी तुझे तसले मोगाचे सेवेचे आनी मागण्याचे जीवित जियोंक प्रयत्न करतेल्याव अशे आमी सदांच तुझ्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव. जो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भणिनो, आज आमी एक नवो म्हयनो सुरू करता, माय म्हयनो. आनी हो म्हयनो मोरयेक प्रतीक जावन कोंताच्या भक्तीपणाक समर्पिला. पापा फ्रांसिसान ह्या म्हयन्यांत कोंताच्या भक्तीपणा मुखांतर ही कोवीड पिडा आखेर जावच्याक मागूंक विनंती केल्या. कोवीड पिडा आज बरान वाळते आसा. जायतीं ह्या पिडेक येदळूचो बली जाल्यांत मात्र न्ही, जायत्या कुटुंबांनी कोवीड इन्फेक्ट जाल्लीं आसात. थोडे पट सगळें कुटुंबच ह्या पिडेंत इन्फेक्ट जाल्लें आसा. ह्या सर्व कुटुंबदारां पासोतू कोण क्वारंटायनर आसा तांकां, कोण येदळूच अंतरल्यांत तांचे पासून आमी मागता. आनी प्रत्येक जावन मोरयेची ससाई ह्या मे म्हयन्यांत आमी मागोंक विसरोवचे नाका. तशेंच ह्या कोवीड पिडे वरवीं जायत्यांचीं कामां गेल्यांत लोक आज काम नासतना बेकार भोंवची परिस्थिती आयल्या. एकडच्यान पिडा आनी एकडच्यान बेकारपण अशें कुटुंबां आज कश्टांच्या परिस्थितीर आसात. ह्या संदर्भार ह्या पिडे वरवीं संकश्टाक वळख जाल्ल्या सकडां पासोतू आमी सदांच आमच्या मागण्यांत हांगासर उडास दवरता. सकाळीं दनपारां सांजेर आमी सांगता एक समुदाय जावन मागणें म्हणटा. त्या मागण्याच्या वेळार आमी मागता तुमचे पासोतू. आनी सदांच मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना ह्या पिडेन वळवळतल्यांचो, पिडेन वरवीं संकश्टाक वळख जाल्ल्यांचो आमी उडास काडून मागता. आमच्या मागण्याचो आदार तुमकां सदांच आसा. देवाचेर आमी पातयेवया, ताचेर आमी भरवोसया. खंडीत आमकां ह्या खरगांतले तो निवारतलो म्हणचो आमचो भरवोसो घट करया. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जो डिसोजा कर्मेलीत, फादर जोसफ सिरील डिसोजा कर्मेलीत, सिस्टर विमला रायपुरांतसच्या कर्मेलीत भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली सिस्टर ती, जॅनेट नजरेत मुंबय, रियॉन नोरोन्ना बेंदूर आतां कुवेट, प्रिय लसरादो कुलशेखर मंगळूर. तुमकां सुमेस्तांक हांव हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. प्रतीक जावन आज जल्मदिवस आचरण करच्या प्रिया लसरादोसो हांव उपकार बावडून फावो. हर एका दिसा वासप आनी त्या उपरांत नियाळ जाल्ले उपरांत किर्तन आमी मागता. आनी हर एका दिसा किर्तन मागोंक आमकां कुमोक करचें जावन आसा प्रिया लसरादो. किर्तन बायबलांतलोच एक वांटो, मात्र न्ही हें जुदेवांचें मागणें पुस्तक. आनी आपुरबायेचीं किर्तनां हर एका दिसा देवाचें उतर आमकां दिता, लिटुर्जी आमकां दिता. आनी तें मागोंक आनी आमची काळजां मनां देवा थंय उबारूंक प्रिया लसरादो आमकां कुमोक करता. तुमचे सुमेस्तेचें नांवें तिका परत्यान एक पोटी जल्मदिसाची शुभाशय पटयतना तिणें
हमचे पसोत करचे या लान सेवेक आमी तिका देव बरें करो मुंताव। रॉबर्ट आनी सिसिलिया मोनीस अंधेरी मुंबय तावन, पॅट्रिक आनी फॅतिमा डिसोजा पोरुवरी गोवा तावन, तशेंच देवादीन जॉन आनी किट्टी ब्रॅक्स आज काजरसो दीस संभ्रमतात। शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचे वेद नंदन जावं दे म्हणून आमचे मागणे। ते सांगता मेरी फेर्नांडीस दायसर मुंबय देवादीन जाल्या ती, तशेंच इजाबेला रॉड्रिगस संते कट्टे उडपी तावन देवादीन जावन 3 वर्सां सोमतात। हांकां सर्वेस पर देव सासनीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा। तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो नवो म्हयनो हांव मागतां। पहले परत मेळया, मोग आसूं।